सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हे मिसाचें बलिदान बटयलां. इंटेंशन ऑफ वेलफेअर ऑफ ब्रदर्स ऑफ कॅटिनियन एसोसिएशन डॉक्टर ब्रिटो हें भेटयता. तशेंच दुसरें देसवान आमी मागता. एमिलियाना जस्मिलिना पेरीस ही आमची भयणी पासत. पयल्या वर्साचो आमी उगडास करता. ही आमची भयणीक सासणाचें जिवीत पुनोवन जिवंतपण आमी मागुया. तशें मागुया आयच्या दिसाक आपल्याच्या जल्माचे दीस संभ्रमता रोमियो विएगस, मारिसा फेर्नांडीस, जॉसली विएगस तांचे पासत आमी मागुया. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. आमच्या दुस्मान आमचे वायट मांडण्यो करीत आसात, पूण तांच्यो सगल्यो मांडण्यो देव फिसकोटायता आनी तातूंतलो आमकां देव राखता. हें आमी ओळखून घेवून आनी दिसपट्टी आमची घुस्पाल्ली मनाक उजवाड मागून चलोवंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. आनी आमी आमच्या जिवितान जायतें वायट केलां, पातक केलां हें ओळखून घेवया आनी आमच्या पातकांचे देवा लागीं बोगसणें मागुया. बोगसणें मागून म्हणया, हांव पातकी सोर कुदिदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीडो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनाच्यो अंतरान विचारून वायट आदारान बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीडो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे शिवाय तुका मानवंक आमी शकना.
पूण तूं काकलुतीवंत देखून आमची खाळसां राख आनी तुजे कुशेची नीट वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या समियांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवयी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जेरेमियेस प्रोवेद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा तुवें म्हाका सगळें दाखोवन दिलां, म्हाका सगळें गमून आयलें. तेदना सर्वेस्परा तांच्यो मांडण्यो पळोवंक तुवें म्हजे दोळे उगडले. पूण हांव जाल्यार मारूंक वता तसल्या विस्वासी मेंढऱ्या सारको जालो. म्हजो घात घेवपाक कितें येवजितात तें हांव नकळो जालो. जीव आसतनाच झाड कातरून उडोवया, जिव्या मनशाचे रितुमे वेलो ताका उमटून काडुया. ताच्या नांवाचो पुर्यान आनी उगडास उरचोच न्हय असली ताची गुपीत कल्पना. पूण तूं सर्वेस्परा न्याय नितीन मुणसुबी कोत्ताय. काळजा मनाचो तूं ताव घेताय. तर ह्या लोकांचो सूत घेतलोय तो म्हाका पळोवंक दी, कित्याक हांवें म्हजें सगळें तुज्या हातान सोडलां. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हणुया, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हज्या फाटीक लागलोल्याच्या हातांतलो म्हाका वायटाय, म्हाका निवार. नाजाल्यार शिवा भाशेन कोणूय म्हाका ओडून वतलो आनी म्हजे कुडक्यान कुडके कोत्तलो. तेन्ना कोण म्हाका सोडयतलो? जबाब. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येता. काळजान हांव प्रमाणीक आनी निरपराधी. म्हाका फावो तो निवाडो दी. सर्वेस्परा तूं मरणाचो आनी काळजाचो ताव घेताय. तर पातक्याच्या नुस्तेपणाचो नाश कर आनी प्रमाणीक मनशाक तीर करून दवर. नितीवंत देवा. जबाब. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येता. देव म्हजो दाव, तो म्हजी राखण कोत्ता. प्रमाणीक काळजाच्या तो सांबाळता. म्हजो देव म्हणल्यार नितीवंत म्हणसुबीदार. रोखडोच ताचो राग चडना. सगळ्या वेळार तो भें दाखयता. जबाब. म्हज्या देवा, हांव तुका शरणा येता. उद्गार उबी रावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुआ परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू उलयतालो तें आयकून कांय जाणांनी म्हणलें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हणलें, होच तो अभिषिक्त. पूण हेरांनी म्हणलें, अभिषेक गालिल्यांतलो येवंक शकता. अभिषेक दाविदाचे सस्तींतलो आनी दाविदाच्या बेल्ल्या नगरांतलो येतलो म्हूण पयत पुस्तकार ना. अशें ताचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाणां ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार पुरोम याज्ञिकां आनी फारिजेवां सोशी परतून गेले. हांणी तांकां म्हणलें, तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हणलें, हो मनीस उलयता ते भाशेन कधीच कोण उलोवंक ना.
फारिजेवांनी तांकां जबाब दिलो, तुमी फसवल्यात कितें? वडिलांतल्या आनी फारिजेवांतल्या कोणें तरी ताचे विस्वास दवरलेलो म्हूण आसा? पूण हो लोक शास्त्रांची ओळख नासलो, पाड पडलेलो. तांचे मदें निकोदम आसलो, जेजूशी आदीं आयलोलो तो. ताणें तांकां म्हणलें, एका मनशाचें पयलें आयकल्या बगर आनी तो कितें करता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताची मनसुबी कोत्ता जायत. ताणें म्हणलें, तुंय बी गालिलेकार चवकशी करून पळय आनी तुका कळून येतलें की एकलोय प्रवादी गालिल्यांतलो उपजलो ना. ते आपआपल्या घरा परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने स्टानो. जायते फावटी जी वस्त आमी सोदता ती आमच्या दोळ्या मुखारूच आसता, पूण ती आमकां दिसना वो मेळना. सगळीं घुसपलीं जाल्लीं आसता, आपालिपाक येवता ते भाशेन. थिंगसरूच आसा जी वस्त आमी सोदता ती आमी सोदीत रावता, गावना. बिटींग अरावंड द बुश अशें आमी म्हणटा, थंयसरूच आसा, सगळो घुसपल्लो आसा. असलेंच कितें आयच्या वाचपांनी आमी पळयता. जेजू ह्या लोकां मदीं आसा, देवान मागलोलो प्रवादी मसायास, देवाचो पूत बासायल्लो सोरवंडार तांच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी तांची सगल्यांची मनां मागीर घुसपल्लीं. कोण ताचेर हात घालूंक सोदता, कोण ताका धरूंक सोदता, कोण ताची सोत मानिना, ताचेर आड उलयतात, ताचें गोरजान कितें पास्ट आसा तें वयर काडटात. सारकीं तांची मनां घुसपल्लीं. आनी सो शेवटी तांच्यानी सावरूंक जायना देखून थंयसर कोणूच रावूंक ना, जेजू मुखार कोणूच रावूंक ना. ते आपआपल्या घरा परतून गेले. स्वता विशीं जायते फावटी आमची मनां अशींच जाता, पूण ह्या मनाक उजवाड कोण दिता? देवूच आमकां फावो करता उजवाड. देखून असलें कितें आसा तेन्ना आमी सोम्याच्या हातान आमकांच घालूंक जाय. हें पयलें वाचप आमकां सांगता. जर्मस प्रवेदाचे विशीं जायतीं मनां, ताच्या मनांत जायते प्रश्न आयले, कित्याक लोक ताका धरूंक सोदतालो, मारूंक सोदतालो, तांच्यो वायट मांडण्यो आसल्यो. तेन्ना तो म्हणटा, हांव जाणा सर्वेश्वर म्हज्या सांगाताक आसा, म्हणटूच हांव म्हजें जिवीत ताच्याच हातान घालतलो. देवाची स्वता आसा. तेन्ना आमकां ती गमनात, समजनात, मेळनात. तेन्ना आमची मनां आनी आमचें जिवीत ताच्या हातान घालुया. तो बेस बरो जाणा, तें सगळो जाणा, आनी तो फावो त्या वेळार आमकां तो गिन्यान आनी उजवाड दितलो. असलीं आमची मनां आसात जाल्यार आमकांय उजवाड मागुया. जिविताच्या प्रश्नान जायते आमी घुसपल्लीं आसता, आनी ह्या प्रश्नान फकत आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालता तेन्ना आमकां उजवाड मेळटा. म्हणटूच आमच्या जिविताचे प्रश्न देवाच्या हातान घालुया आनी ताच्या जबाबाक आमी उक्तेपणी उक्ते मनान रावुया. पेटोवणे वेळार गायन गावुया C4 आसा जेजू पेज 29. C4 पेज 29. Thank you.
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लागी पवित्र सभेच्या लागा सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोणवाळ्या बापा, ही आमची दानां प्रसन्न जावन मानून घे आनी तुजे विरुद्ध लोलो आमच्यो निबोर खुश्यो दया करून तुका खालत्यो जायश्यो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबे आसूं. तुमची सगळ्या आमची काळजां बारुया. आमी तीन सर्वेस्पराक कायम वागतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बासूया. वैश्यामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोरता जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनबासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूं आमची मनां, शुद्ध करूं आमची काळजां. फावो कोताय आमकां तुज्या भुरग्यांक हो नवो काळ सडवणीचो. आमच्यो वणावण्यो धामावन तुजी चाकरी करून निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सोरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवं सोरनात असल्या वस्तूंची दवरूं आमची काळजां. बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां, देखून सगल्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मारून ससूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब दिवन आमी भावाताचो गुड परगोटुया. सोमया जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी एक आसीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी बोकीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी इसवणुची कास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुड्यान रोगो शेवतेले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा अख्खे पितुमीचे विस्तारलेले तुझे पोवीस सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगन बापा फिलीप नरियामच्या गवणी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रितिमगान वाडय पुनः जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां दुवांची तांच्या कुटुंबांची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय बायगेवन झुजे तुज्या बोदीच्या सांगाती बायगेवन दोन दोतां आनी सोर कांय तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुज्या महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. आमच्या घुसपल्ल्या मनान आमी उजवाड मागुया आनी देव दाखयता ती वाट स्वताची वाट आमी चलोवंक आदार मागून जेजून शिकयलें मागणी म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या चे नांव पवित्र जावं चे राय सामखायूं तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळणी पडूं दिनाका पूण वायटांनी आमकां देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळण्यांनी निवार दया करून ह्या जिवितांत घटाय सवस्काय भलायकी पेकोणी आमकां दी सर्वीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बावट्टान बोरबाच्यान अंतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय पित्याक सुस्ती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना जेजून आमच्या सुम्यान आपल्याचे सांग शांती दिली हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती ताणी म्हणटा तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे विस्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जे नाराज बोट चलयता सासणाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचेय सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान सांगली देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी हो तो जेजू आमचो सर्वंडार जो आमचे मदें सदांच आसा वेगवेगळ्या भासांनी आमच्या सांगाताक जेता कितें भाशेन मासा रोगतान आमच्या जिवितां भितर सोदता ताका ओळखूंक ताचो आदार मागता जाणा सगल्या भावाटान ह्या सोम्या घेता ती सुभागी सोम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हणजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन गावुया D16 जेजू म्हज्या पेज 55 D16 पेज 55 Jesu moja kirkol bozot mo Mushak salio Taci mi tu zilli Tori tuce Carismo altore Agato sos Sorul mozunata Tori tuce Carismo altore Magato sos Sorul mozunata Tan buklavia Moja otmiam Jezu Moje cantus Sorgame lauda E Jezu e Duca shunrauta Duce shibai Koslos makajiuna E Jezu e Duca shunrauta Duce shibai Koslos makajiuna Kuri mace Tu el miran gete Durbolandi Jesu bitur solo Tu Jesu gur Tu Gio mit cresta Geunie Jesu Gorim nasat mocha Tu Jesu gur Tu Gio mit cresta Geunie Jesu Gorim nasat mocha Tu so atau Eges cortem Jesu Por futuro Urizanio nirmo Bat chiacego Maka furla saiba Maka hatai Nirmol corundomo Maka chiego Maka furla saiba Maka hatai Nirmol corundomo रेतीरा खातीर मागणे मोगाळ बापा ह्या प्राचीत काळान हो 3 दिसांचो रेतीर आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता दर दिसाक एकूच कुटूंब कशें एकठांय जावन तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक आमच्या जोड एकल्याची तशेंच आमच्या कुटुंबाची नवसरणी करूंक आमकां फावो कर सांगाताक जिविताची यात्रा करतना आमच्या कुटुंबांनी भावार्थ बोरवसो आनी मोग वाडय आमच्या मदलो राग दुस्मानकाय दुबाव आनी झगडीं पयस करून नवो मोगाचो एकचाराचो समाज बांदून हाडूंक तुज्या आत्म्याची कृपा आमचे देवय आनी ह्या रेतिरांतल्यान आमचे आख्खे फिरगोजेची नवसरणी जावंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. उबी रावया प्रार्थुया सरस्वरा ह्या पवित्र देण्या वरवीं आमी पातकांतली सुटूं आनी आमच्या दिसपट्टे जिणेन तुका मानूं
हे मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सव्यास तुमचे सव्यास सौर पदवीदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. शेवटाक गायोन गावया I-32 तुझी पवित्राय पेज 135. I-32 पेज 135. Tuci utro